आमी आतां मडगांवच्या सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान येयल्या. आमचे मित्र तशेंच एक बरे फ्रेंड रिलेशन जेजे कडेन आमचें आसलें इतल्या वर्सां, तसो केतन भाटीकर आयज आमचे मदीं अचानक ना जाल्ले आसा. आनी आमचें रिलेशन म्हणजे अशें की म्हाका आतां अशें इतलें हार्ड जाता की तो काल सुद्दां म्हाजे कडेन एका विशयाचेर उलयल्लो. म्हणजे तो केन्नाय कितें आसतालो की ताका एम्प्लॉयमेंटाचें कोणा ताका हुस्को आसतालो, कोणाचें जॉबाचें बीन आसलें जाल्यार प्रायवेट ते कितें तो धाडटालो केन्नाय CV बीन खंयच्या प्रायवेट टुरिजम इंडस्ट्रीन खंय घुसय म्हण आपल्या भुरग्यांक खंय अशें. म्हणून काल एक सर्वेलन्स डिपार्टमेंटान एक अशें जॉब बी आसा जाल्यार मातशें तांकां पयर अशें म्हणून ताणें म्हाका CV धाडलेलें आनी ताणें म्हाका कॉलूय केल्लो. आनी म्हणटालो कितें आसा तें देव पळोवन घेतलो फुडें अशें तेजें आशिल्लें. आनी खूब जिद्दी तो म्हणजे काम करपा खातीर ताका कोणालोय कितें प्रॉब्लम सॉल्व करूंक जाय. केन्नाय आमी तपोवणेचेर बीन ताका कितें अशें तागेलो तो दोतोर आशिल्ले कारणान ताका आमी आपले कितें म्हणटात तशें कॅम्प बीन लावपा खातीर मुद्दम उमेदीन तो एवरी इयर येतालो आनी लोकांक सजेशन कितें आसल्यार सांगतालो. हातगुणूय ताचे बरें आसले आनी सदांच संप्रदायाचेरूय आमचे ताचे मोग आसलो. केन्नाय कितें आसलें जाल्यार तो खंय मुद्दम कसले आमच्या प्रोग्रामाक बीन पार्टिसिपेटूय तो जातालो. आनी अशें मनांतल्यान अशें कांय हें ना, द्वेश ना, कांय ना. स्वामीजींच्या आशिर्वादाक सुद्दां तो पयर आमच्या तपोवणेचेर इलेक्शना पयलीं येयल्लो आनी बरें अशें रिलेशन ताजे कडेन आमचें आसलें. पॉलिटिकल डिफरन्सीस हे सगळ्यांचे सदां आसता, पण एक मनीस अचानक असो ना जावप म्हणजे खरें अशें दिसता की हे म्हयन्यांत आमी पळयता फाटले एप्रील मे म्हयनो बरी म्हणटी गजाल्योच कोणाल्या कानार आयकपा येना. काल कोण तो तन्मय प्रोग्रेसर तो एक्सपायर जालो. अशें ह्या दिसांनी कितें चल्लां तेंच कळना. सो सगळे ताजे लोक कार्यकर्ते एकदम निराश जाले आसतले आयच्या दिसाक, कारण एक आपले भितरलो मनीस जो अचानक ना जाता आनी तेय बीन एक अशा बारीक गोश्टी खातीर. सो एक वायट दिसलां आनी सगळ्यांक हांव ताकाय देव शांती लाभू अशी मागता. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.